वेगान उजो लागला आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी तरी हांगा अजून म्युनिसिपालिटी किंवा ऑथॉरिटीजा तर्फे जो फायर होज आसपाक जाय किंवा हांगा वॉटर हायड्रंट आसपाक जाय कसलीच हाजे पयली कितले फाटी इन्स्पेक्शनां जालीं सगळें वचून भोंवून पळयलें पूण अजून हांगा वॉटर हायड्रंटाचो कसलोच अरेंजमेंट ना. आमकां सगळ्यांक खबर आसा न्यू मार्केट इतलें गच्च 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 न्यू मार्केट आसा पूण म्युनिसिपालिटीच्या तर्फे जावं किंवा हांगा आशिल्ल्या कोणाच्याच तर्फे बाबा उजो लागलो जाल्यार एमर्जंसीन हांगा कितें करपाचें कसलीच प्रिकॉशनरी वेवस्था फायर हायड्रंट्स किंवा वॉटर हायड्रंट्साची कसलीच वेवस्था हांगा ना आनी ताजो परिणाम आमकां सगळ्यांक हांगा दिश्टी पडटा. स्पेशली म्हाका दिसता ह्याच जाग्याचेर हाजे पयलीं आनी दोनदां उजो लागिल्लो आसा पूण तरी आसतना इतलें जावन सुद्दां आमच्या ऑथॉरिटीजांक कसल्याच प्रकारची हांगा अक्कल येना. म्हजी सगळ्या कडेन म्हणजे म्युनिसिपालिटी कडेन की आतां तरी कितले फाटी तुमी रावतले दर फाटी तुमी येतात इन्स्पेक्शन करतात हांगा वॉटर हायड्रंट फायर हायड्रंट आसपाक जाय फायर फायटींग वेवस्था आसपाक जाय सगळें तुमी म्हणटात परत आशिल्लें तें खंयचे कडेन कांय डेफिनेटली आमच्या मडगांवां भितर पार्किंगाची समस्या ही सगळ्यांक खबर आसा. पार्किंग जावं किंवा ट्रॅफिकाची खूब ट्रॅफीक किंवा ती कसलीच आमची सिस्टमूच ना. स्पेशली मडगांवान ह्या वाठारान जर पळयत न्ही एक वटेन किंवा दोनी वटेन रस्त्यार गाडयो पार्क जातात गाडयांक वचपाक मेळना आनी ताका लागून असो जेन्ना एमर्जंसी सिच्युएशन येता न्ही तेन्ना एमर्जंसी सर्विसीसाक पावपाची कसलीच खूब वेवस्था हांगा ना. हाजेर सिरियसली विचार करपाक जाय. पयरूच आमी एक विशय काडिल्लो रोड सायड जे इलिगल बिजनेसीस हांगा चलतात ताका लागून तर रस्तो आनी बारीक जाता. रोड सायड गाडयो उबे रावतात रोड सायड सगळे इलिगल गोश्टी उबे रावतात तातूंत भितर आनी वयल्यान बोथ सायड पार्किंग चालू आहा खंय तरी ट्रिब्युनलाचें हें पयलीं ल्हान आशिल्लें आतां हें अशें बांदलां ताजेर मागीर केसी जाल्या असेंब्लीक म्हजें क्वेशन आशिल्लें ताजेर मागीर रिप्लाय मेळटालो बॅटर इज इन द ट्रिब्युनल अशें दुश्परिणाम जाता हे ताजे परिणाम सगळे मार्केटकारांक भोगचे पडटा. मार्केटकारांनी एकठांय जावन ठरोवपाक जाय कितें करप बरें आसा आनी कितें वायट मागीर रडून कांय फायदो ना उजो लागून काबार जाता. हांवें सांगलां आतां डीवायएसपीक सांगलां कलेक्टराकूय फोन करून सांगलां फाल्यांच्या फाल्यां मिटींग घेया सायट इन्स्पेक्शन करा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आपया सगळे कितें इलिगलिटी आसा ते आयडेंटिफाय करा त्या शिवाय दुकानां स्टार्ट करपाक दिनाका. म्युनिसिपालिटीचें लक्ष ना काय कितें ह्या मार्केटांत म्युनिसिपालिटीन तांकां नोटीस दिल्ली म्हाका खबर आसा हे बरें पयलींची केसी आनी हे मॅटर ट्रिब्युनलाचेर वचून तांणी स्टे घेतली तें म्हज्या लक्षांत आसा. सर हांगा फाटले दिसांनी इन्स्पेक्शन पासून जाल्लें हें घालचें म्हणून हांगा टाकी बसोवन फायर हायड्रंट बीन काय टाकी घालची घालची म्हणून आतां फाल्यां हांवें तांकां सांगलां फायर ब्रिगेडीक बी सगळ्यांक घेवन मिटींग परत एक सर्वे कर पळय आनी स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट कोणाचेच काकूड करप ना कारण सगळ्यांक डेंजरस सगळ्यांक माल बसप मागीर कसां बरो फायदो आमी आज जातकीर हांगा येवन सगळे शाणपणां सांगतले आनी मागीर सगळे वचून विसरतले. मडगांवा पळय कितें बेबंदशाही पळय चल्ल्या ताजो हो परिणाम की जेन्ना आमी पळय ल्हान आशिल्ली तेन्ना एक फ्लोराची दुकानां आशिल्लीं ताजेर आयज पळय एक दोन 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 मजले वाडयल्या जेन्ना पळय मजले वाडयता तेन्ना तुवें सेफ्टी पयली पळोवपाक जाय सेफ्टीची प्रिकॉशन कोण घेना आज एक फायर ब्रिगेड सुद्दां भितर येतले जाल्यार कितलो त्रास जालो. आमचें जें पळय एडमिनिस्ट्रेशन आसा आनी इनलिगलिटी पळय आसा ती बंद करपाक जाय आनी हें रिहॅबिलेट करपाक जाय खंय तरी हें कितले पर्यंत चलतलें हे बेकायदेशीर चलता म्हणून हो परिणाम आनी हे परिणाम हे निश्पाप लोकांक भरपूर भोगचे पडटा. सो ही खंय तरी हे इल्लिगलिटी चल्ल्या ती बंद जावपाक